शेवटी कशें जातलें पळय एका हांगेले स्थानिकूय ते इनवॉल्वमेंट आसता, मागीर सेंट्रल गव्हर्मेंटूय इनवॉल्वमेंट आसता. ह्या दोगांय भितर दोगांयचो समतोल जाल्या नंतर खालातून खाला आमचें म्हणजे कितें आमच्या हांगासून नांवां वयतलीं, एक 2-4 नांवां आहा पळय ते सेंट्रलाक वयतलीं आनी सेंट्रलाक थंय ठरतलें बाबा कोण आसता आनी कितें आपआपल्या पद्दतीन प्रयत्न करप न्हू. तुमकां पण अजून डिस्कशन जावं ना, अजून नांव तुमचें वयर येवंक ना अशें दिसता. इतले वर्सां अजून तुमचें नांव वयर येवना कशें दिसता की इतलीं वर्सां तुमी भारतीय जनता पार्टीन आसा, इतले कार्यकर्ते काम केलां तुमी, सगळे पॉलिटिशियन तुमच्या वांगडा आसले. कशें आहा ही हो तो टोटली तो प्रश्न आहा पळय हो पक्षाचो प्रश्न. आतां म्हाजो इंडिविज्युअल प्रश्न आहा, हांव पक्षाचें प्रामाणीक काम केलां आनी फाटलीं 30 वर्सां एका पक्षा बरोबर आहा, म्हणजे खंयच इकडे तिकडे वचपाचे प्रयत्न करूंक ना. एकूच पक्ष सुरवातीक एक 2-3 टर्म हांव MGक मत मारता, महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचो हांव पयलो म्हणजे जेन्ना हांव वोटींग जालां पळय न्हू तें म्हाजें पयलें मत हांवें शिव हें चिन्ह आसलें पळय तेचेर मारलें. आनी त्याच्या नंतर मागीर एकदां कमळाचेर येयला पळय न्हू ते आज पर्यंत ह्या चिन्ना विरुद्ध हांवें केन्नाच मत मारूंक ना. आनी पक्षाशीन काम करतना हांव पक्षाशीन प्रामाणीक काम केलां. म्हाका सांगपाक खूब बरें दिसता की ह्या पक्षान काम करतना म्हाका 4 फावटी निवडून येवपाची संदी मेळ्ळी, स्टेटीचेर मंत्री म्हणून रावपाची कामां मेळ्ळी, विविध कॉर्पोरेशन कला अकादमी सारके इन्स्टिट्यूशन चलोवपाचे म्हाका संदी मेळ्ळी. आनी सगळ्यान म्हत्वाचें ऑर्गनायजेशन म्हणून हांव उपाध्यक्ष पर्यंत हांव गेलो, म्हणजे स्थानीक मतदारसंघाचो उपाध्यक्ष पासून तो स्टेटीचो उपाध्यक्ष पर्यंत काम करपाची म्हाका संदी मेळ्ळी. आनी सगळ्यात व्हडली गोश्ट म्हटल्या नंतर जी कोर कमिटी आसता, जी डिसिजन मेकींग पक्ष आनी सरकार ह्या दोगांयचें जे कोऑर्डिनेशन म्हणून जी कोर कमिटी आसता, ह्या कोर कमिटीन मनोहर पर्रीकारा बरोबर म्हाका 6-7 वर्सां ह्याय कोर कमिटीन काम करपाची संद म्हाका मेळ्ळी. तशें जर पळोवंक वचत जाल्यार म्हाका दिसता ह्या पोजिशनाक म्हाजे इतको आनी रायट मनीस कोणूच नासलो अशें म्हाका दिसता. पूण तुमकां ठाम विश्वास आसा की ही जी माळ आसा ती तुमच्याच गळ्यान पडटली ना, म्हणजे बाकीचे बी दावेदार आसा ते तुमचे कलिग्स आसा ना. कशें आसा पळय शेवटी पॉलिटिक्स इज अ गेम आनी ही गेम आहा पळय ते सगळे खेळपाची प्रयत्न करता. आनी हे सगळे खेळपाचे प्रयत्न करतना जो मनीस त्या दिसा बरें परफॉर्मन्स करतलो, थोडो वयर उरतलो, म्हणजे फुटबॉलाचें उदाहरण घेतना जो मनीस चड गोल करतलो तो कदाचित ठीक जावपाची शक्यता. म्हणजे प्रयत्न सगळे आपल्या परीन प्रयत्न करतात. सगळ्यांक दिसता की आपूण जावचे. आमचे मित्र बाब दिलीप परुळेकर आहा तेकाय दिसता आपूण जावचो. म्हाजे मित्र दुसरे मित्र दयानंद सोपटे आहा तेकाय दिसता आपूण जावचो. आमचे तिसरे मित्र आहा दामू नायक आहा हेंकाय दिसता की आमी जावचे. लास्ट इलेक्शन जेन्ना सदानंद तनवडे अध्यक्ष म्हणून निवड जाल्ली तेन्ना सुद्दां दयानंद मंद्रेकर, दिलीप परुळेकर, दामू नायक हे केन्नाय रेशीन आसले आनी आजूय रेशीन आहा. शिवोले मतदारसंघात तुम्ही आता 4 टर्म येयलेले आसात. प्रामाणिकपणे या पक्षाक काम केल्ले म्हटल्यार आसा, पण अजून सरकार खंय तरी तुमचें नांव येवपाक फाटी आहा, म्हणजे नांव विचार करता तुमी? ना कशें आसता, हांव काल MP इलेक्शन जालें आनी ह्या MP इलेक्शनाक सुद्दां म्हाकाय दिसतालें की म्हाकाय MP म्हणून संदी मेळची. MP मागपाक कितें आहा म्हाकाय पूर्ण खबर आसलें की
भाऊ आहा पळय तो सिटींग MP आसलो, सिटींग MP आहा आनी एखादे गोश्टेर एखादो मनीस सिटींग आसल्या कारणान दुसरो जो मनीस दावो करता पळय तो ताका व्हडलें हें नासना. पूण प्रयत्न करपाक कितें हांव तेन्नाय प्रयत्न करतालो आनी ओवरऑल म्हाजे बायोडाटा पळयल्या नंतर म्हणजे म्हजो बायोडाटा पळयल्या नंतर हांव इल्लो मातसो वयर गेल्लो. म्हणजे भाऊक शेवट पर्यंत कॉम्पिटेटर म्हणून हांवूच आसलो, पूण तिकेट भाऊक मेळ्ळी. पूण कदाचित हांव इतकेंच सांगूंक शकता, जर तिकेट म्हाका सुद्दां मेळ्ळी जर न्हू कदाचित हांव भाऊ पेक्षा चड मतांनी निवडूंक शकता. हेंय आसलें तशें हें ना. पूण हें कांय ना, भाऊक मेळ्ळी म्हणून तशें हें कांय ना. भाऊक मेळप हें आमचें हें आसलें. मांद्रेकर बाबू शेवटचो प्रश्न, हे आतां तुमी सगळे जाण दावेदार आसा तेतून सगळे तुमी एक मित्र कशे आसा, एकाय वांगडा इतकी वर्सां राजकारणान आसा, तुमी एकत्र अशे सगळे 5-6 जाण एकत्र बसून तुमी एक तुमच्या भितर कितें आपूण जाता अशें कितें तुमी थारलां अथवा ना. पळय कशें आसता, जरी मित्र आसले सगळे जर आसले जायत एकदम बरोबर आहा. पूण कशें आहा, पूण हो जो इश्यू आहा पळय तेन्ना सगळ्या जाणांक दिसता न्हू, तेका दिसता की आपणाक मेळचें, दुसऱ्याक दिसता आपणाक मेळचें म्हणून. हांगा आमी चौगूच जाण बसून आमी ठरोवंकूच शकना, तशें जाता. हांगा 10 जाण बसल्यार डिसिजन जायना आनी कितके 4 जाण जर आसले बरे मित्र आसले हे आसले ते आसले तशें नासना. आमी 2 जाण दिलीप आमच्या वांगडा आसता, काल सोपतेचो विशय आपलो म्हाका आमंत्रण आसलें, हांव गेलो थंयसर. सगळे दामू कितें आसता तर दामू आमच्या वांगडा बरे कॉन्टेक्ट आसता, फोन करता, हें करता तें करता, बरें हें करता. पूण कितें हेचो अर्थ अहें न्हू. आनी म्हाका दिसता हो जो स्पेसिफीक हो जो इश्यू आहा पळय तो केवळ वो आमी 2 जाण ठरोवपाक म्हाका दिसता तो आमच्या हातीन ना. एक सगळें सांगपाचें म्हटल्यार जे फाल्यां हांवें तुज्या प्रश्नाचें उत्तर म्हटल्यार कशें आमी 2 जाण दावेदार आहा. हेचो अर्थ आमी 2 जाण ठरोवंक शकता काय ना. एका स्टेट आहा, स्टेटीचो अध्यक्ष आहा, हांगा मुख्यमंत्री आहा, हांगासली वेरियस जे ऑर्गनायझींग कमिटी आहा, हे सगळे लोक हितून इनवॉल्व आहा आनी ह्या सगळ्या लोकांची से ताका लागता. तशें इतके हे ऑर्गनायझेशन प्रश्न आसल्या कारणान ते आमच्या हातीन ना आनी जितके दावेदार आहा तेंच्या हातीन कांय ना. थँक्यू. थँक्यू व्हेरी मच.